मी तो आज ऐकय रे तो आज ऐकय रे तो आज तो तसोच त्याच लेवलाच न्ही जसो दीपक पावस कॅबिनेट आसा पळय तसो आमगे इतर फर्नांडीस बी कॅबिनेट लेवलाचो न्ही तेका नाका रस्तो डेप्युटी स्पिकराक पण तेकाच जाय हां अरे बरं तशी ना दाताचे थंयसूर कसर काय म्हणटा हांव आनी पावस थांबलोच ना जाल्यार तुमकां लोक विचारले शिवाय तुमी करपाचे ना सर म्हाका एकूच प्रश्न उत्तर दी आमकां दर फावटी तुमचे फुडें झगडोनूच आमी करून कित्याक करचें पडटा तुमकां मनांतल्यान दिसना काणकोणचें कितें तरी जावचें म्हण फक्त खुटकेर बसप आनी घर वचप इतल्या पूण तुमचें काम आसा तुमी पेपरार कितें केलें सर तुम्ही पेपरवर कित केलं हेजेर तुम्ही लेटर केले वॉटर सप्लायन कित केले लेटर दिला पायपलायनीन लागून जो पळय डॅमेज जालो न्ही तो रिएस्टेटमेंट करपाचें एक्चुअली वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंट आमचें आतां कन्सर्न जो आसा ताजे कडेनय हांवें कन्फरन्स घेतला प्लस कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन की विदीन 15 days जी कितें आसा ती रिएस्टेटमेंट आमी करून दिता आम्ही फक्त एम्बुलन्स इतल्या खातीर हाडला की रस्तो वायट जाल्लो आसा आनी कितें जर तांकां जालें जाल्यार बेगिना बेगीन ते हॉस्पिटलाक पावपा जाय म्हणून एम्बुलन्सीक हाडलो कशी आतां केस जाल्ली कितें हांगा एम्बुलन्साची हय खूब जाणांक अशें जालें रस्त्यार वतना हायवे हो सारको ना तुमी पळयल्लो आसा आनी कितले दीस जाले आमी मागणी करता की बेगिना बेगीन ते करात ते सांगताले आमकां एक तर रिजन सांगता पावसाचें दुसरें रिजन सांगताय ते वॉटर सप्लाया पडटा तिसरें हायवे वॉटर सप्लायचे घालता वॉटर सप्लाय कॉन्ट्रॅक्टराचे घालता म्हणजे आतां तिगी जाणां आमी एकत्रीत येयान तूं पळया म्हणटा अशें कितें जालें ती आनी त्या पूण तेमी अनुभव घेयल्लो आसा सामको वायट रस्तो जाल्लो आसा बॉब मारतालो वाट येताना बॉब मारतालो आनी तो गाडी आहलो तो बोवाळ मारतालो त्रास जाता म्हणून आमी आतां तेमी आमकां सांगलें आसा की 15 दिसां भितर हो रस्तो आसा तो आमी बरो करतलो म्हणून सारको करतलो म्हणून हांगा मेडिकल फॅसिलिटी कांयच सारकी नात त्या लोकांक हांगसान काणकोणसान मडगांव व्हरचें पडटा तेन्ना आनी ज्या ह्या रस्त्या वयल्यान जेन्ना एम्बुलन्स वता तेन्ना अक्षरशः पेशंट बॉब मारता पेन वाडटा जना सारके मनशाक ते फोन करून सांगता अरे कितें तरी करात आमचे सारके लोकांक कितें तरी करा म्हणून आमी 1000 वेळ वचून त्या डिपार्टमेंटाक सांगलें तेमी केन्नाच कांय एक्शन घेतली ना म्हणून आयज आमकां एम्बुलन्सी घालून आमी तांकां अनुभव दाखोवचो पडला आमकां स्कुलाची भुरग्यां वयतना सकाळची मातशें त्रास जाता लोक केन्ना बरे फंक्शना वयतना गाडी घेवन गेल्यार तेंच्या आंगाचेर उदक पडटा आनी भुरगीं कितलीं पडटा स्कुलाची भुरगीं पयरूच फाटीं 2 केस जाल्ल्यो भुरगीं पडोन पडटा थिंगा पडटा खूब केस जाला पूण कोणूच तेजें एक्शन घेना 4 म्हयने जालो हो असोच रोड आसा कोण कांयच करना फकत माती घालताय फिलअप करताय सोडटाय माती घालून फिलअप करप पावसाळ माती सगळें भावन वयता आनी कांयच ना आतां तुमकां कितें एश्युरन्स दिलें ताणें तिणें आमकां दिला 15 दिसां भितर आपूण कितें जाता त्या विशयान आपल्याक करून रोड सारकोन दिता म्हणून आमी हो जो आसा पळय काणकोण टू पोळें हो पयलीं इंटरनॅशनल सर्वीस रोड हो नॅशनल हायवे नासलो जेन्ना पळय कर्नाटका गोवा टू कन्याकुमारी हो रोड आउटलायन वतरे तो मागीर 1985 हायवेचो दर्जो दिलो स्टेटस पण ह्या नालायक इंजिनियरांनी हेजो स्टेटस पळयला बाबा हेजी फिजिबिलिटी पळयला कॅपेसिटी पळयला हेजी सायज पळयला बाबा हो नॅशनल हायवे डिक्लेअर करपाक परिस्थिती आसा काय म्हण हेजेर खरें करपा इतली आसतना आमी केलो नो प्रॉब्लेम केलो पण तेजेर बाबा ह्या रस्त्यार इतली वाहन वयता दिसान डेली पण त्या बाबतीत इतपा जालो पळय इतले हांगा हेवे घालता ह्या रस्तो बरो दवरपा खातीर आमी कितें प्रयत्न करपा जाय म्हण आज हांगा पयली परिस्थिती फाटले 5 वर्सांनी जरी कॉन्ट्रॅक्टरांनी हांगा काम केलां तेजी परिस्थिती हांगा सर्टिफिकेट हांगा दिसता तुका कितें जालें जाल्यार आमकां त्रास ना सर बस त्रास कसो जाता पळय बस ए तू न्हिदून त्रास जाता ना तू न्हिद झोप तुला दाखवतो प्रॉब्लेम झोप रे मी जास्त झोप मी तुला दाखवतो काय प्रॉब्लेम आहे ते झोप ना आम्ही जन बस आमकां बस झोप यो मर या मर या गोड्या तू कंडिशन कैसा होता त्रास जाता सर त्रास जाता खड्डे जाल्ले आसा तुला प्रवास कसा दिसला प्रवास खड्डे जाल्ले आसा दुखता असेल हय मागीर काय त्रास होतो जाता तू चांगला घट सारखा तंदुरुस्त फिट आहे आणि पेशंटचं काय हाल असणार